बरें, आयचे क्लासीक आमी शिकता देव रोसना आनीक देवाची उतर. देव ताची रोसना आनी देवाची उतर. गेल्ले फावटी सांगलां हांवें, कोणाकूय तर तुमी हेट करशात, तो बरो जावं वायट जावं, तुज्या काळजांत तुज्या मनांत तो हेट और तो राग, तो द्वेष उत्पन्न जाता. आनी खंयच्या मनशाचो द्वेष करून इश्टागत केन्ना वाडचें ना. तो बरो जावं वायट जावं. तशीच देवाची उतर एक पावर म्हणटा तूं स्वतमानशी जाल्यार ते तुजे भितर एक शक्ती जातली, एक बळ जातलें. देवाची उतर ते पावर न्हू, तितून कांय ना. ते पावर खरें पूण तुका कांय मेळचें ना. म्हणटकूच देवा उतर मारयेक पावलें, मारये कडेन येयलें. आनी मारये कडेन उतर कोणें हाडलें? कोण घेवन येयलो? गाब्रिएल दूद घेवन गेलो. गाब्रिएल दूद घेवन येयलो. आनीक देवाचें उतर हो दुसऱ्या उतरांनी देवाक घेवन येयलो. कितें घेवन येयलो? देवाक घेवन येयलो. उतर हाडलें. उतर म्हळ्यार देव येयलो. आनी ते देवाक इंट्रोड्यूस करपाक देवान कोणाक उजार केलो? गाब्रिएल दुताक. हें आमकां मेळटा लूक चॅप्टर 1 वर्स 26 to 37. कसो आंज बडो जो आर्कएंजल गाब्रिएल पळय आसा तो देवाचें उतर घेवन येता. आनीक मारये कितें म्हणटा? लूक चॅप्टर 1 वर्स 38. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 कितें म्हणटा तें पळयात. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकरून. देव येयलो आनी देवाक तिणें कितें म्हणलें? ना म्हणलें, होय म्हणलें. आनी देवाक होय म्हणलें म्हूण तो देव तुज्या कुसव्यान येता. समजल्यार देवाक वय म्हणलें म्हूण देव कितें येता? तिचे कुसव्यान येता. देवाक वय म्हणटा आसतना देवाच्या उतराक वय म्हणलें तिणें. द वर्ड गेला मोतीन देवाच्या उतराक तिणें वय म्हणलें. आनी दॅट वर्ड टर्न इंटू फ्लॅश. तो शब्द आसलो, तो मनीस जालो. ते आमकां मेळटा लूक चॅप्टर 1 वर्स 35. 35 कितें पळयात. लूक चॅप्टर 1 वर्स 35. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी बोव वर्त्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवची आसाय त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण. देवाचो पूत म्हणटली. पूत, द वर्ड टर्न इंटू सन ऑफ गॉड. तो शब्द आसलो कितें जाता? देवाचो पूत जाता. पूण हे भाशेन मारिया देवाक आपल्या काळजांत घेता. हांगासर दिसून येता एक उतर. हांव उलयता तशें उतर न्हय तें, पूण कोणाक घेता ती? देवाक घेता. समजलें? आतां हांव उतर उलयता हिंगा तशें न्हू. म्हजें उतर तुमचें घेवं येता, वो सांडू येता, पूण हांव आनी खंय आतां आसूं येता. पूण हांगासर देवाचें उतर मानून घेता आनी देवाक मानून घेता. म्हणल्यार त्या मनशाक मानून घेता वो देवाच्या पुताक मानून घेता. समजलें? गेलां? पूण हिंगा देवा उतर म्हणल्यार देव, देवाचो पूत, मसाया.
सर्वंडार वतीन गेला मेलकियोर ना देवा उतर म्हणल्यार देवाचो पूत अशें मारेक देवाचें उतर मेळ्ळें तशें जायते आदले कोरान मेळ्ळां जायते जाणांक आदल्या कोरान मेळ्ळां आनी हांगासर देवाचें उतर मेळप म्हणल्यार देव मेळप देवाचें उतर जांकां पावता तांकां देव मेळप इंग्लीश भाशेन म्हणटा इट्स अ पर्सनिफिकेशन ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड एक मनीस कसो देव तांचे लागीं उलयता आपलें उतर एक मनीस कसो मनशा भाशेन पळय उक्ती करात जायतीं एग्जाम्पल मेळटात बूक ऑफ जर्माया चॅप्टर 1 वर्स 4 जर्माया 1 वर्स 4 उक्ती करात आनी वाचात हे सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें जर्माया चॅप्टर 1 वर्स 4 सगळी उक्ती करात न्हू देन 11 वर्स 11 सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले ताणें म्हाका विचारले जेरमियेस तुका कितें दिश्टी पडटा सजमला हांगासर देवा उतर पावता म्हणल्यार देव उलयता सजमला कितें सांगलां तें बूक ऑफ जर्माया चॅप्टर 1 वर्स 4 and 11 ओके then go to chapter 2 verse 1 chapter 2 verse 1 पुतून पळय एग्जाम्पल कितें येता तें देवा उतर सर्वेस्पराचे उतर म्हाका अशें पावले सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें पावलें वर्स चॅप्टर 7 वर्स 1 7 वर्स 1 अशी जायती कडेन मेळटा जशें आंकवार मारीक देवा उतर मेळ्ळें तशें आदल्या खोरान मेळटालें सर्वेस्पराचें उतर जेरमेसाक आयलें तें हें म्हणजे आमी कोणाक सोयऱ्यांक मेळो येता हांव ते भाशेन देवाचें उतर देव मेळूंक आयल्या भाशेन येस जर्मया चॅप्टर 7 वर्स 1 वाचत सर्वेस्पराचे उतर जेरमियेसाक आयले ते हे कितें तें सर्वेस्पराच्या घराच्या दारवट्याशी उबो राव आनी हो संदेश परगट कर अशें सांग ह्या दारवट्यांनी सर्वेस्पराक बसूंक येतल्या जुदाच्या सगळ्या सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात ओके बरें परतून जर्मयास आनी प्रवादी आहात तांकांय तेंचे बलेन देवा उतर येता बूक ऑफ इझेकिएल चॅप्टर 1 वर्स 3 इझेकिएल चॅप्टर 1 वर्स 3 1 वर्स 3 1 3 chapter 1 verse 3 सर्वेस्पराचें उतर इझेकिएल याज्ञिकाक बुजीच्या पुताक कादेलकाराच्या देसान केबार नदी लागीं पावलें थंय सर्वेस्पराचो हात ताची देंवलो परतून हांगासर मेळटा देवाचें उतर म्हणल्यार देव सजमला इझेकिएल चॅप्टर 1 वर्स 3 1 वर्स 3 then chapter 3 verse 16 7 दिसा उपरांत
सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें. वेळ मेळ्ळ्यार हें आनी वाचा तुमी. चॅप्टर 3 वर्स 16 जालें. देन 6 वर्स 1 बरयात तुमचे हेजेर. 6 वर्स 1, 7 वर्स 1. chapter 6 verse 1 and 7 verse 1. तशें दुसरे एका प्रवाद्या भितर आमी आनी जायते प्रवाद्यांक अशें देवाचें उतर पावता. Hosea chapter 1 verse 1, Hosea chapter 1 verse 1, Joel chapter 1 verse 1, Jonas chapter 1 verse 1, sorry, Jonah chapter 1 verse 1, Micah chapter 1 verse 1, Micah chapter 1 verse 1, Zephaniah chapter 1 verse 1, Zephaniah chapter 1 verse 1, and Zechariah chapter 1 verse 1. हे सगळे सुरवातीक देव येता आनी तांचे कडेन उलयता. समजले? चडशे चॅप्टर 1 verse 1 देव येता उलयता आनी मागीर ते मुखार तांची यात्रा वता. बावडी न्हू ह्या हेतून आमी पयलां ते भाशेन प्रोलोगान आमी पळयता सुरवातेक तसोच देव आसलो. अरुंबाक सोबत आसलो. इन द बिगिनींग देव आसलो. देव तो सजमल्यार चॅप्टर 1 वर्स 1 कितें मेळ्ळां आमकां दिसर. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 परतून हें भाट केल्या बरें. हें न्हू कोणा सवें रावपाक देर इज नीड पर्सनल फ्रेंडशीप. कोणाक रावता आमी बेश्टीच कोण ते सायडीन वयता कोणाक लिफ्ट मागतली स्पेशल गर्ल्स एंड वुमन मागचे ना. घोडी गरज पडल्यार बाबा म्हाका मातशें हेल्प कर म्हण पूण लिफ्ट मागचे नात. कित्याक मागचे नात? चेडे बी कोडी मागत पूण मागचे नात. कित्याक मागचे नात? आमी तांकां वळखना. म्हाका आनी एका गांवान गेलो कडेन फादर हे गांवान मातशी चुत्राय जर तूं थोडी बाय पिशेपण करता आनी तुगे पिशेपणाक कोण फायदो घेयत. हिंगा थोडी बायलां आहाय म्हण लागलो दादल्या फटयतात. थोडी कडेन दादले कोणाक फटयतात? बायलां फटयतात. आनी कितें जालें बाबा हांव ते सायडीन हांव वेतालो जायत पाटी सायड वेतालो. फादर म्हणलें ही बायल केन्नाच लिफ्ट दिनाका केन्नाच. ती तूं पाद्री म्हूण बी पळोवपाना. तूं कोण तो पळोवपाना. तूं होणान घालता. कितले दादले होणान घातले म्हण लागले. आनी कित्याक रे बाबा ती बायल खंय मोटरसायकलीन बी केन्ना हें दिवपाची न्हू. कारान जाल्यार दिवपाची न्हू. कित्याक? ती बायल न्हू ती आपणा खंय पावोवपा जाय तिंगा पावोवपा लायता. कोणें समज थिंग तूं वसो नाक जाल्यार पसून ती कितें करता ती वता. मुगो जायना. आनी देंवपा वेळार देंवना. कित्याक? तुका कितें आहा तें म्हाका दी ना जाल्यार फोन करता आनी कोणा आपयता? पुलिसां आपयता. तुवें कितें केलें म्हणून भायलो आहात म्हणटरी फादर तूं ताका केन्नाच व्हरनाका. ती थिंग रस्त्यार उरूं ती कोणाक जाय तेन्ना कोणाक घातले खंय. थोड्यान एकले कोणाक चेनीक मागली खंय आनी तेड बाणे भिवन चेन व्हरचे न्हू. हांव बडकोणी पडोन म्हण चेन काडून दिली. म्हणटरी दीस वी हॅव टू टायप ऑफ रिलेशनशीप. वन इज गूड रिलेशनशीप कळ्ळें बरो संबंद. दुसरें आमची थोडे फावटी मनीसपण आसता. पूण हांगासर जेजू देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हांचे मदें एक असले सोयरीगत आसा ती कोणाच्यान तुटोवंक जायना. जशी सोयरीगत
समजलें तुमी सोब ओरंबा कितें आसलो सोब आसलो सोब अगेन वसवान ओरोंबाक सगळे रोजचे आदी सोबद आसलो सगळे रोजचे आदी सोबद सोब आसलो आनी सोबद देवा सवे आसलो मागीर आनी सोबद देव आसलो देव आसलो आनीक ओरोंबाक तो देवा सवे आसलो पूण हांगासर तांचे भितर सोब आनी देव रोसना हांचे भितर कितें आहा सोयरीगत आहा संबंद आहा कितें आसा संबंद आहा सुरवातीक सावन पावणे न्हू वर्स 3 हांगासर देव कशी ही आख्खी पृथ्वी आख्खे ब्रह्मांड येदो व्हडलो संवसार हे रोस ते पळयात वर्स चॅप्टर 1 वर्स 3 बरें कोण पळयात ते ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्यात ताचे वरवीं सगळ्यो वस्तू रचल्यात म्हणजे आख्खो कॉस्मस म्हणटा आमी आख्खो युनिवर्स म्हणटा आमी त्यो कोणा वरवीं रचल्यात ह्या शब्दा विशीं ओ शब्द ओ देव हे सगळे हेजो रोसणार आनी हे सगळें ते रोसना कडल्यान रोसना आयल्या कोणाक खंयच्यान रोसना खंयच्यान रोसना आयल्या गेले फावटी सांगलें तुमकां हांवें एग्जाम्पल दिवन तें कोमी पयलें वो तांतें पयलें न्हू आमी तर कोमी पयलें म्हण जाल्यार तांतें नासतना कोमी कशी आयली बरें पयलें म्हणया मागीर म्हळ्यार तांतें पयलें जस्ट फॉर आमचें हेका सजोवपाक तांतें पयलें ओके तांतें पयलें तांतें खायलें कोणें कोमी नासतना कोणें बरें कोमी पयली तांतें नासतना कोमी आयली कशी तांतें पयलें म्हणल्यार तांतें कोमी नासतना तांतें खायलें कोणें देर इज समथींग ते भशेन सगळ्यो वस्तू देव रोसता आपल्या उतरान रोसता म्हणजे देव वस्तू रोसता बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 3 सगळें ताचे वरवीं आयलां कसो रोसता तो पळयात बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 3 देवान म्हणलें उजवाड जाव आनी उजवाड जालो देव म्हणटा आनी उजवाड जालो जालो मागीर वर्स 6 देवान म्हणलें उदकाचे 2 वाटे जावच्याक ताचे मोदें मळब जावं सगळें उदक आहलें ते 2 वाटे जाले मळब जालें मागीर आनी तशेंच जालें देव म्हणटा आनी वस्तू जातात वर्स 11 देवान म्हणलें जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं बियां दितीत झाडां आनी बी आसलोल्या फळांचे रूख जमनीर उत्पन्न जावं आनी तशेंच जालें सजमल्यार तुमी हांगासर शेत रोवपाक जाय शेत रोवपाक कितें जाय आमकां बी जाय नाजाल्यार शेत जायना समज गुलाबाचें झाड रोवपाक जाय कितें जाय तेजो हांदो जावो समज आमकां पोटेटो बटाट म्हणटा आमी ते रोवपाक जाय कितें जाय पोटाटो जावो कितें तरी आमकां जाय आतां बटाटे पळय आहा ते बटाट्या खंयच्यान पळय कितें येयले बटाट पूण तो पयलो बटाटो खंयच्यान येयलो सजमल्यान भाता कडल्यान कोणसां येतात कोणसां येतले ते पयलीं भात आसूं जाय ते भात खंयच्यान येयले येस म्हण ते रोसपी तो रोसणार
येस हांगासर मेळना तें हांगासर मेळना तो रुसणार वर्स 14 and 15 देवान म्हणलें दिसा आनी राती मदें अंतर घालूंक अंतराळार उजवाडाच्यो दिवट्यो जावं आनी त्यो दिवट्यो काळ दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारूं सज म्हणल्यार हांगासर आतां दीस आनी रात आमकां हिंगा कितें आतां रात आहा ते सायडीक कितें आहा दीस आहा कुडी रातचो सुर्या ना पूण कोण आहा चंद्र आहा नोकेत्र आहा हेची बी उरूम आनी शेवट कोण दिवस मुखार बस 15 प्रितूम उजवाडावंक अंतराळार उजवाडाच्यो दिवट्यो आसूं आनी तशेंच जालें हा म्हळ्यार हें सगळें कित्या वरवीं जाता उतरा वरवीं सज म्हळ्यार हें सगळें उतरा वरवीं जाता वर्स 20 and 21 पळयात 20 and 21 देवान म्हणलें उदकांत जिव्या प्राण्यांनी बरो आनी अंतराळार प्रितुमे वयर सुकणीं उदू आनी तशेंच जालें देवान समुद्रांतलें ओरिश्ट रचलें आनी उदकाक भोंवते जिन्साचे प्राणी आनी तशेंच तरेतरेचे पाकोट्यांचे प्राणी हें सगळें देवाक बरें दिसलें परतून आमकां उडगास कोत्ता आतां गाय जाय पाडूक गाय आयली खंयच्यानी हें सगळें देव रुसता हें आमकां खबर मेळटा पूण थिंगा क्वेश्चन आनी ना तांती पयलें हुकूम पयली देव रुसता तेची काबार एक उतरान काबार केन्ना कशें आमी नको तें रुसपाक देवान कितें कितें प्रोसेस केलो आमी नको सजमल्या तें इवोल्युशन जालें तें आनी कितें वी डोंट नो बट तेचो त्या वस्तूचो रुसणार देव पयलें तांतें कडेन तेच भशेन आहलोलें आमी नको इट कॅन बी प्रोसेस बट त्या प्रोसेस पळय आहा तेजो बिगिनींग गॉड ओरूम कोणू देव वर्स 24 देवान म्हणलें सगळ्या जिन्साचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावं पोसपाच्यो मनजाती जिवांनी आनी तरेतरेची रानवट जनावरां आनी तशेंच जालें सजमल्यात पूण ही सगळी एक उतरान सगळ्याचो रुसणार देव न्हू सजमल्यात सगळीं हे सगळ्यो देवान रचल्यो वस्तू रुसना ते देव न्हय तेंचो रुसणार आसा रुसणार आमकां दिसती पडना पूण एजूट हांवें म्हजे मामी डॅडीक पळोवंक ना अशें म्हणल्यार हांव एका वस्तुरीचो आनी दादल्याक जल्मना अशें जावं येता ना समज कोणाची बर्थ सर्टिफिकेटूच ना खंयची सर्टिफिकेट ना बर्थ सर्टिफिकेटूच ना देखून तो जावंक ना अशें म्हणूं येता ना गुडे ओ मायक पडसा ओ मायक आवाज तुमच्या कानार पडटा तो मायक दिसती पडटा देखून ओ मायक कोणें तयार केलो ना अशें म्हणूं येता ना मायक दिसती पडटा पूण तेणें कोण तयार केलो तो दिसती पडना हें सगळें दाखयता रुसणार देव आसा म्हणून दुसरी वस्त येता ती आपल्या उतरान
हे पावरान देव हें सगळें कितें करता रोसता म्हणून वय रोसना येदी व्हडली अमेरिका दिश्टी पडटा तुमकां ना हिंगा रावन पणजी दिश्टी पडटा ना हिंगा सामको हे दोळ्यान दिश्टी पडना ही वस्तू येदी येदी व्हडल्यो आमच्यान थोडी फार चिंतपाक लेकून जायना तर तेजो रोसणार केदो व्हडलो आसतलो चिंतपाक वेरी डिफिकल्ट एक एग्जाम्पल दिता तें तुमकां तें म्हणल्यार आनोक आमचे भुरगे बरें सांगतले ते हांव आनोको ते इंट्रस्ट सुद्दां जाल्यार जाय ते गॅलेक्सी आहात खंय जमनी भितर खंय हाय ऊर हाय आनी इतल्यो गॅलेक्सी ते सांगतात मिलियन्स ऑफ गॅलेक्सीज कितल्यो मिलियन्स 1 मिलियन म्हणना ते 2 मिलियन मिलियन्स ह्यो गॅलेक्सी आहात वयर मेजूंक जायनात आनी ते वाडटात वाडटात अशे वयतात नासतात इनमेजरेबल म्हणटा ते इतले व्हडल्यो ही देवाची रोसणी हे रोसणार म्हणजे दाखयतात तूं समजनाका वियांनी तूं एकटें रोसना म्हूण देवा गेली ना वयर सकयल दर्यान दोंगरार सगळी देवागे रोसना आमी मनीस कोण गाय बूक ऑफ साम 8 म्हणतो मनीस कोण गाय देवान ताचो उडगास करच्याक साम स्त्रोत 8 साम 8 मेवले चार वर्स 4 यस कोई वर्स हिंगा सुरू कर हिंगा 3 स्टार्ट कर मळप तुज्या हातांचे काम मळप तुज्या हाताचें काम मागीर हांव पळयल्यान जाल्यार हांव पळोवन जाल्यार तुवें थंय लायल्या चंद्रा नखेत्रांचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक सजमल्यान ओके आनी एक एग्जाम्पल पळोवया आमी युनिवर्स पळय आहा तितून कितें बिलियन्स आमी सांगलो काय बिलियन्स ऑफ गॅलेक्सी आहात मिलियन्स कितें कितें आहा आनी कितल्यो वस्तू उरल्यात आमी नकळो सोदपाच्यो हेज्या भायर आनी कितल्यो वस्तू उरल्यात ते आमी नकळो शिकोवन काबार करूंक जायना कित्याक ज्यो आमकां वस्तू मेळ्ळ्यात तेच आमी पळयता हांव थोडेशे म्हूण सांगतात सान पळय आहा सुर्या पळय आहा तो हूंय इज ओन्ली 1 बिलियन्स हितून युनिवर्स हितून सुर्या पळय आहा द सन इज वन ऑफ द स्मॉल स्टार अमंग मिलियन स्टार इन मिल्की वेज हो सुर्या पळय आहा तो हूंय एक स्टारा भाशेन समजल्यान हो सान पळय आहा तो आनीक ताचें पळय वजन पळय आहा the mass of the sun is कोण सांगता okay one way is we getting here 3 lakhs 33,000 time mass of the earth हेज्या या अर्थ पळय आहा तेजे 3,33,000 टायम्स इतलें ताचें वजन कोणाचें सुर्याची आनी हो सुर्याची आतां आमकां हें मेळटा ते भाशेन हो सुर्या पळची एनर्जी कन्वर्ट करता जी लायट एनर्जी रिसोर्सीस कन्वर्ट करता पर सेकंड हूंय 4.5 बिलियन टन पर सेकंड 4.5 मिलियन टन एका सेकंडाक 4.55
मिलियन्स टन आवयच घे म्हजे माय चित्रांत पळयात एका सेकंडाक आनी आतां तो थिंगा आहा सुमार ते म्हणटात 10 million years and we have lost only 1 million टन हूंय 10 million जालो तो सुर्या कितें दिता आपलो उजवाड एनर्जी दिता तितून ते म्हणटात ओन्ली 10 million जालीं इयर्स जालीं तितून हूंय ओन्ली 1 million तेजे हूंय काबार जाला म्हण आनी तेजी उरल्या कितली म्हणटरी बाबा न्हू हें दाखयता ह्या कितें सांगलें तुमगे ह्यो वस्तू दिसती ह्यो वस्तू आमकां दिसती पडटात म्हणटरी ह्यो थोड्यो वस्तू आमकां दिसतात ते वस्तू आमच्यांनी चिंतून काबार करूंक जायना जाल्यार ते दिसनात ते वस्तूंचो रुसणार केदो आसतलो कितलो पावर आसतलो हें पळयात म्हणटकीर आमी कितें शिकताले सगळ्यो वस्तू ताचे वरवीं रचल्यात आनी तोय बी जियेता चॅप्टर 1 वर्स 3 मेळ्ळा थंय आमकां जॉन चॅप्टर 1 वर्स 3 मेळ्ळा सगळ्यो वस्तू ताचे वरवीं रुसल्यात मेळ्ळा चॅप्टर 1 वर्स 3 ताचे वरवीं सर्व वस्तू रुसल्यात चॅप्टर 1 वर्स 3 नेक्स्ट ओपन एंड रीड ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्यात आनी रचलोल्या वस्तू मदें तांचे विणे रचून आयिल्लें कांयच ना हें सगळें ताचे वरवीं आनी देवा कडल्यानूच आयलां समजल्यात हें सगळें ताचे वरवीं आनी देवा कडल्यानूच आयलां आनी वस्तू जियेतात सो देवूय बी जियेता ह्यो वस्तू जियेतात तसो देवूय बी जियेता ओके मातशें मुखार या आमी ही वस्तू जियेता आसतना पळयात हांव देखीक एग्जाम्पल नुस्तें घेवया नुस्त्याचो सुंबून वाऱ्या कोडे ना जमनी कोडे ना नुस्त्याचो सुंबून कोणा कडेन आसलो उदका कडेन आनी तें उदक तें तळ्यान आसूं तें दर्यान आसूं पूण उदक वॉटर इज वेरी वेरी इम्पॉर्टंट उदका विणे त्या नुस्त्या कडेन रावपाक जायना तशी मनशा कडेन देवा कडेन रावन आसतना जियेपाक जायना की मनीसूय बी ह्या देवा कडल्यान आयला मॅन कॅनॉट सर्वायव विदाउट God can survive without a man. उदक नुस्तें नासतना जियेपाक शकता वय ना गेला मतीन उदक नुस्तें नासतना जियेपाक शकता पूण नुस्तें उदक नासतना जियेपाक जायना देवाक जियेपाक आमची गरज ना केन्ना देवाक जियेपाक आमची गरज ना पूण आमकां जियेतली जाल्यार कोणाची गरज देवाची गरज पूण हिंगा विदाउट दॅट वर्ड वी कॅनॉट सर्वायव तेका लागून जायत पडटा आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 हांगासर मेळटा तें मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 Matthew chapter 4 verse 4 पूण ताणें असो परतीपाळ केलो
पयत पुस्तकार बरयलोले आसा ते हे उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्या भायर सरतात त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. मनीस त्या उतरा वरवीं जियेता. जाय पडे हांव सांगता दिसता न्हू आमच्या गोंयांत तशें हांव नको हो संवसार न्हू आमी काबार करता केलो आमी ऑलमोस्ट आय थिंक गोवा वी लॉस्ट काबार आमची. कित्याक काबार जाणा देख एक सिंपल एग्जाम्पल भलायकी जाय म्हणटा आमी भलायकी जाय आनी वयर एक रिट्रीट आमी भलायकी खातीर 15 वस्तू गरजेच्यो म्हूण घेतल्यो. मेडिसीन डजन वखद खंय बाटल्यांनूच ना आनी टॅबलेटीन ना. वखद एक म्हाका दिसता हें ऑक्सिजन कोणा कडल्यान येता झाडां कडल्यान येता आनी झाडां कडल्यान आयिल्लो ऑक्सिजन मनीस ते घेवन खुशाल जियेता. पूण मनशान काडलें आनी झाडूच कातरलें. कितें कातरलें हांव म्हणटा कोणा कातरलें म्हणून झाड कातरलें म्हण ना झाड कातरूं ना. कोणा कातरलें झाड कातर आसतना मनशां कातरलें म्हणटरी हे देवाचे रोसणेक लागून देव पयलीं झाडां रोसता आनी मागीर मनशाक रोसता. म्हणून देव जाणा आसलो मनशाक कशी गरज म्हणून झाडांची ऑक्सिजनाची वनस्पतीची जनावरांची सगळी मनशाक गरज म्हूण. पूण मनीस कितें करता आपसवारी जालो आनी कितें केली झाडां कातरलीं मनशां एका जनावरां कातरलीं. देखीक आमी एक थिंगा एक पाल आहा लिजर्ड आहा तिका चोयल्यार हीट येता म्हाका जितले पड भितर स्वता दिसती पडटा म्हाका. एक सर तिका मारून दिसलें तिका आज मारताच म्हणलें हांव कित्याक जितले फावटी हांव भितर सरता तेन्ना वीट हाडटा आनी मातशें करून रावलो पयलीं मारता म्हणलें मागीर नाका म्हणलें. पयलीं कित्याक मारता म्हणलें कितें वीट येता ती पयले उपरांत आनी एक फावटी भिवयता तुका अकस्मात मोटी ती आनी मागीर नाका म्हणलें. कित्याक नाका म्हणलें हय एक देवागेर रोस ना आनी ती म्हाका आदार करता. कितें करपाक सिस्टर तिका भायर जाय तशी येयली पळय जाय ती किमसांय ती किमसां सगळीं हायन ती उडयता आनी तेका लागून तिका हांवें म्हणलें चल तेंकां तुका देवान रोसल्या त्या किमसां रोसल्या समज देवान ती किमसां रोसल्या आनी ते पालीक रोसल्या कोणाक खावपाक किमसां खावपाक. ओके समज हांवें काडली पालीक मारली जाल्यार किमसां कोणाक खावची पडटलीं आमी खावची पडटलीं. पण ती पाल पळय आहा ते लिजर्ड पळय आहा ते रोसणीन ते कितें तरी तेजो पर्पज आहा. थोडी फावटी तो आमकां सजमता आनी थोडी फावटी तो आमकां सजमना. पूण हे सजमपाक देवा उतर पळय आहा ते आमकां आदार करता. एक वस्तूक रोसणार आहा आनी एक वस्तूक पर्पज आहा. एक वस्तू खंयची वस्त हांव ती एक वस्तूक पर्पज आहा. बावडीनो आनीक थोडे आमी उडय पयलां ते भाशेन हें देवा उतर पळय आहा तें देवा बरोबर जियेपाक आपयता. कोणा बरोबर देवा बरोबर जियेपाक आपयता. फुडें वाचले आमी बूक ऑफ जेनसिस चॅप्टर 1 वर्स 1 वाचले आमी 20-24 वाचले आनी 26 वाचल्या बरें आसलें. 26 जेनसिस चॅप्टर 1 वर्स 26. देवान म्हणलें
आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी सोंदिरांतल्या मासल्यांचेर अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर पोसपाच्या मोनजातीचेर सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीमेर सरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलय. बरें, मनीस चिंता हांगासर हेजे सगळो दोनी रचणार कोण? हांव, आमी न्हू. हे सगळे रचना देवान आमच्या हातान घातल्यान. कितें करपाक? सगळ्यांची सेवा करपाक, सगळ्या हांची काळजी घेवपाक. म्हणटकीर ही काळजी घेता आसतना मनीस जियेतलो जाल्यार देवा उतरा प्रमाणे कोणा बरोबर देवा बरोबर जियेवपाक जाय. जाय पाट सांगता, एग्जाम्पल दिला हांवें. पयलें म्हणल्यार फुलां फुलतात आनी बावतात. तांकां दूख ना कितें जालें म्हणून, बावलें म्हणून. ती फुल्ली आनी तेमी कितें दिवपा जाय तें ताणें दिलें. एक पिसो मनीस गेलो आनी ताणें बागेन भोंवतालो खंय, ताका ते फुलांचो एक्चुली उमेद येवपाक जाय, पूण ताका कितें आयलो? राग आयलो. आनी ती फुलां फुलतलें सांगलें खंय कोळे आहा तांकां, फाल्यां सान तुमी फुलोव नाकात, फाल्यांतल्यान तुमी कितें करूं नाकात, फुलोव नाकात. दिसता मारेन ती फुलां फुलनासतना रावतली? रावचें ना. पूण ही सगळी रचना देवा बरोबर वयता, देखून ती खुशाल आहा. फुलां खंयच्या झाडाक, खंयचें एक झाड पळयात, पयलें ताका फळां जालीं आनी मागीर ताका फुलां जालीं. आंब्याक धरया, आंब्याचें हें धरया. पयले आंबे जाले आनी मागीर फुलां जालीं. इजे हेणे खंयचो एक आंबो आहा असलो ना. बरें, 2010 गोंयांत कावळे आसले धये आनी 2024 कावळे जाले काळे. इजे एनी वे. बरें, 2010 कावळे काव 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 करताले. आतां सारके हें घालूंक लागले, फिवणे घालूंक लागले. इज एनी वन? बट ऑल द नेचर इज गोईंग विथ इज ओन वेज. पूण हियर इज डिफिकल्ट फॉर मॅन टू बी विथ अ क्रिएटर. आनी ताका लागून मनीस खुशाल ना. कित्याक मनीस देवा बरोबर जियेवपाचे प्रयत्न करना. पूण मनशान पळोवपा जाल्यार अदीक खुशाल जावंक जाय आहलें. मनशान अदीक खुशाल जावंक जाय आहलें. कित्याक सगळे रचना देवान आपणा खंयची एक रचना आपल्या भाशेन रचूंक ना. पूण देवान एकूच रचना आपल्या भाशेन रचली म्हणटा. खंयची ती? मनीस. देवान आपणा भाशेन रचून मनशाक हें दिल्लें, पूण मनीस खुशाल ना. कित्याक? देवा बरोबर मनीस जियेता तेन्ना खुशाल आसतलो. ही सगळी रचना खंयच्यो वयर मारल्यो वस्तू सकयल देंवतात. थोडे प्रोसेस अशे आहात. उदक जायत पाट सांगता हांव, उदक प्रोसेस पळय देवा गेलो. उदक वयर वयता आनी सकयल देंवता. सी द प्रोसेस इवॅपोरेशन. उदक बाय हिमसेल्फ अशें वचचें ना, फातर वयर वचचें ना. पूण ताका एक प्रोसेस आहा. दोंगरा वयले वयर सान तूं तरी चडपाक त्रास पडटा. खंयच्या दोंगरार चडपाक सदां कितें पडटाय? देंवपाक कितें? खंयचो दोंगर सांगात तुमी? खंयच्या दोंगरार चडपाक त्रास, देंवपाक एनी हिल. पूण ह्यो देवाच्या वीजमितांच्यो इमेजीन करूंक जायना तितल्यो व्हडल्यो वस्तू देवान मनशाक रचल्यात. आनी ह्या हेतून देव खुशाल जाता.
पण मुखार आमी एक पळोवया तें म्हणल्यार उजवाड. तुमकां सुरेश सांगलें हांवें 4.5 टन पर सेकंड कितें एनर्जी कन्वर्ट जाता. आतां हो सुर्या एका सायडीन कितें आहा, उजवाड आहा, आनी दुसरे सायडीन काळोख आहा. पूण हो देव सांगता तो न्हू, देव सांगता सुर्या तेजी सगळ्या कडेन उजवाड, ताचे हितून कितें ना, ताचे हितून कितें ना, काळोख काळोख ना. पळयात हें प्रोलोगान पळोवंक मेळटा, चॅप्टर 1 वर्स 5. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 5. प्रोलोग म्हणल्यार सुरवात प्रवचनात हितून. उजवाड काळोखान परजळटा आनी काळोखान उजवाडाक जियेवंक जाल्लें ना. सजमल्यान उजवाड काळोखान पोसळटा आनी काळोखाच्यान उजवाडाक शिकूंक जायना. हो पळय आहा, देवा गेलो उजवाड आहा तो सगळ्याक उजवाड. सुर्या गेलो इतलो पावरफूल आसून ताचो उजवाड एक सायडीन उजवाड, एक सायडीन काळोख. हांगा सुद्दां दाखयता गॉड इज अ क्रिएटर. जायत पाडी थोडी हे तो जांकां सजमलें ना ती म्हणल्यार सुर्या म्हणल्यार एक देव, चंद्री म्हणल्यार एक देव, तारा म्हणल्यार एक देव, गॅलेक्सी म्हणल्यार एक देव, दोंगर म्हणल्यार एक देव. जांकां हें पळय सजमलें ना ती ताका देव म्हणटा. आनी हो देवागेलो उजवाड सगळ्या उजवाड तो. हे सुर्याक देव म्हणलो जाल्यार प्रॉब्लेम जातलें. तशें जॉन चॅप्टर 8 म्हणटा, जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 हांगा पळयात. उपरांत जेजून नव्यान लोकां कडेन उलोवन म्हणलें, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करतात ती काळोखान चलची नात, पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. ओके सजमल्यान म्हजो पाटलाव करता ती काळोखान चलची नात, तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. आनी हांगासर म्हणलां जॉन चॅप्टर 1 वर्स 5 हांगासर कितें म्हणलां, उजवाड उजवाड काळोखान पोसळटा. आतां प्रश्न हो, ह्या उजवाडाक हांव आशेता, हो उजवाडा बरोबर हांव चलूंक सोदतां. हो उजवाड म्हज्या जिवितान काळोख येता तेन्ना हांव ती पणटी पोत्तून कितें करता, पेटयता. आनी ती पणटी पेटोवपाक कितें देवाची उतर. जशें आमी वाचता तें बूक ऑफ साम 119 वर्स 105. verse 105. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. पूण हें देवा उतर तूं मनान काळजान दवरताय तेन्ना आनीक वर्स 119 वर्स 111 पळय, 11 पळय. तुजी कुशी म्हणल्यार म्हजे सासणाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोश.
111. ओके. तुजी कुशी म्हणल्यार म्हज्या सासणाचे दायज तिचे 30 म्हज्या काळजाचो संतोष. प्रायस थोडो वेळ परतून हे वाच, परतून हे वाच आनी नियाळ कोर. ते म्हळ्यार देवा उतर हे सगळे रुजता. हे सगळे वस्तू जायते वस्तू दिश्टी पडटात, जायते वस्तू दिश्टी पडटात. कळ्ळें? त्यो वस्तू खंयच्यान आयल्यात. आनी तुजी नदर मातशें कितें कर, वयर मार. आमची नदर सदां कितें सकयल, आनी सकयल रावन ह्यो वस्तू दिश्टी पडनात. आमचें चिंतप बी कितें सारकें नॅरो जायत पडटा. म्हाका न्हू ते दोंगरार बी गेलो रातचे बी आय लायक दॅट सी दे स्टार. आनी ताका लागून एक जायते फावटी एक काणी सांगता हांव. ती म्हणल्यार एका मनशाक खंय रातचो दर्यांत खंय न्हंयन एक धवो फूल उजवाडाचो कुडको मेळ्ळो. आनी त्या काळार मनीस ते दिव्याची चलतालो. म्हूण ताका दिसलें येदो व्हडलो हो उजवाडाचो कुडको हांव घरा वतलो आनी दवरतलो. ताका लागून ताणें हात घातलो, हातान कांय मेळ्ळें ना. दुसरी फावट घातलो, पोतून आहा. तिसरी फावट घातलो, घालीत आहा, ताका मेळ्ळो ना. सर शेवटी खंय ताणें वयर नदर मारली आनी तेन्ना तो कुडको वयर आसलो आनी तो मून आसलो, चंद्रीम आसलो. मनीस जेन्ना आमी देवा उतर शिकता तेन्ना नदर बी मातशें बदलूंक जाय. तशें केन्ना वक्ल दोतोर कितें सांगता, वक्ल कितें कर, बदल कर, चेंज कर. नंबर चेंज जाला, वक्ल चेंज कर. केन्ना केन्ना हें देवा उतर बरें वाचता आसतना आमची नदर कितें जावपाक जाय, वयर वचूंक जाय आनी चेंज जावपाक जाय. तेन्ना हें अदीक बरें सजमता. हें देवा उतर जर सजमतलें, नदर जर चेंज जायना जाल्यार तें देवा उतर बरें सजमना. थोडी पयलेच फावटी न्हू, आतां पयलीच फावटी हांव नको तुमकां जालें जाल्यार, पूण हांवें वक्ल घातलें तेन्ना पयलीच फावटी म्हाका पडटा अशें दिसूंक लागलें. सगळो संवसार हालता असो. ह्यान म्हाका पयलीं फावटी दोतोराक फोन लेगून केलो, डॉक्टर यो स्पॅक्टिकल नंबर इज रॉंग. आय कॉल्ड देम आनी तेणें म्हणलें फादर नो, इट इज द सेम. आनी आफ्टर फ्यू डेज इट इज द सेम. पण देवा उतर शिकता आसतना मातशें हालता, मातशें नदर हालता. परतून हें देवा उतर शिकया.